म्हापसा वाठारांतली ट्रॅफिक सिग्नलां चलनाशिल्ल्यान वाठारांत मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाता। म्हापसा कोर्टा कडेन ट्रॅफिक जाता, लोकांक येरादारेंत आडमेळी येतात। कांय दिसा आदी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे क्रेनीक लागून सिग्नलां तुटून पडिल्ली। सध्या सिग्नलां नाशिल्ल्यान ट्रॅफिक मोठ्या प्रमाणात जाता। दनपारां भुरग्यांची स्कुलां सुटल्या उपरांत गर्दी जाता। हाचेर सुटावो करपाचें थळाव्यांनी मागला। ट्रॅफिक कंजेशन आता हे ट्रॅफिकाक सिग्नला खातीर हांगा सगळे ट्रॅफिक कंजेशन जाता ते जाता। एकामेकाचे झगड्यो जाता हितून आनी एक्सिडंटूय जाता। हेजो कारण कोण हे आता आमकां पब्लिकाक सांगूंक जाय। आमचो गोंयचो सरकार आमदार सांगूंक जाय, कित्याक आमदार आनी खंयचेय मंत्री आसूं तांकां कितें लागना की तेंचे गाडयो जे रस्तो खाली आसा तांकां रस्तो खाली जाता, ते वयतात येतात आनी ते अर्दे वरान जाल्यार अर्दे वरानूच पावता। आता अजूनही कित्याक आमचे सिग्नल म्हापसाचे सिग्नल कित्याक ऑपरेशन कंडिशन ना। आनी सेकंड कितें जाय, कित्याक आमचे करासवाडीचे सिग्नल परत बंद पडटा, कित्याक हेजे रेक्टिफिकेशन जायना। आता कितकेशे वर्स जाले सिग्नल तर हालींच घातला, इतके वर्साचे मागीर रिक्वेस्ट करून करून आमचे पत्रकारांनी सगळे व्हिडिओ घालून व्हिडिओ व्हायरल करून मागीर ते सिग्नलां पडले। आता ते सिग्नलाचे कंडिशन अशें आहा चायना प्रोडक्ट। म्हापशेच्या ट्रॅफिका बद्दल जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना आमकां अशें दिसता की आता म्हापशा जी पळय आसा ती बार्देजाची एक सिटी आनी ताका लागून जे वेगळे वेगळे जे तालुका आपले गांव आसात जे सगळे भारत देश आसात ते सगळे लोक कितें हांगा मार्केटींग करपाक येता। आनी आतां कितें आसा, आतां मोटरसायकली वाडल्यात आनी कितें फोर व्हिलर वाडल्यात आनी पार्किंगाचो प्रॉब्लेमूय आसा। तेन्ना कितें जाता, जेन्ना एंट्री पॉयंटाचेर जेन्ना म्हापशा भितर सरतात तेन्ना म्हाका दिसता आनीक लोकांची एक मागणी आसा की बाबा थंय ट्रॅफीक सिग्नल आसचे आनी अशें आसचें की ते सुरळीत जातचे। थोडे कडेन आमी पळयतात की सिग्नल खूब वेळाचे आसतात, जवळ जवळ 2 मिनटाचे 2.5 मिनटाचे, थोडे कडेन कितें काय म्हणल्यार अशें जावचें न्ही। ट्रॅफिकाचो फ्लो जो पळय आसा तो टायम प्रमाणे जावचो। म्हापशांत PWDचें काम चालू आसा। कोर्टा कडेन आशिल्ली सिग्नलां काडून मदीं बसयतली। जंय जंय सिग्नलां चलना ताचेर दखल घेवन ती सारकी करतले। म्हापशेचो उपाध्यक्ष सुशांत हरमलकरान जाप दिल्या। आमी दोनूय वाटेन म्हणजे हांगासून कोर्ट जंक्शन टू हांगा आमचे दत्तावाडी वयता पळय तो अजून पर्यंत तो आनी प्लस हांगा फ्रॉम धुलेर टू म्हापसा येता पळय ह्या जंक्शनाचेर आमी फूट पायप घालता। जर तर आमी तशीच घातली जाल्यार ती परत आमकां काडची पडटली। म्हणून तेंचे सजेशन आसलें PWDचे आनी ट्रॅफिकाचे की तुमी सिग्नल हे दोनूय मदीं घाला म्हणून। बाकीची दोनूय तशीच उरतली पूण ही दोनूय आहा ती मेन रोडा आसली ती मदीं घाला, म्हणजे डिवायडर आहा पळय थंयसर। म्हणून आमी ते केला तशें मदीं घालपा खातीर। त्या खातीर आमकां ते आनी परत अंडरग्रावंड करपा खातीर आमकां ते रोड कटींग करपाचें केलेलें आसा। त्या रोड कटिंगा खातीर ऑलरेडी समजेच कॉन्ट्रॅक्टरान दुसरे दिसा समजे ताका एक एप्लिकेशन केल्लेलें आसा आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाकूय केल्लेलें आसा। ताका ती ऑनर्सी ताका म्हाका दिसता आयज नाल्यार फाल्यां मेळटली आनी त्या आपल्यान मागीर तें काम स्टार्ट जातलें आनी तें अंडरग्रावंडूच जातलें। हे पब्लीक जातलें पळय तें अंडरग्रावंडूच जातलें आनी ती सरकारा कडेन एक्चुली चलना फक्त कडेन ते बाबाची कोल्ड्रिंक आहा पळय थंयसर कितें आहा तें लागीं आहा म्हणून थंयसर आमी तें ऑलरेडी बंद केल्लेलें आसा। दुसरें तें वेलिना हॉटेल थंयसरूय आमी घातलेलें आसा पूण थंयसर कितें आहा थंयसर तें चालू करीत जाल्यार कंजेशन चड जाता म्हणून आमी तें बंद केल्लेलें आसा। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।